मोगाळ भाव भयणानू, ह्या संवसारांत आमी जण एकली पयण करतना आमचो एक हावेस आसा आनी तो म्हणल्यार देवाक मानवतली मनशां कशीं आमचे ह्या संवसारांत जिवीत जिवंक. आनी देवाक मानवतली मनशां आमी कशीं जातांव काय. हेब्रेवांक बरयलेली चीट 11वा आवेसवर 6वी वळ अशें म्हणटा, भावार्था विरेत कोणाच्यानूच देवाक मानोंक जायना, कित्याक देवाशी वेतोल्यांनी देव आसा म्हूण आनी आपणाक सोदतोल्यांक तो इनाम दिता म्हूण भावार्थ दवरूंक जाय. म्हणटूच देवाक आमी मानवतली जावंक देव आसा, देव आमचे बरोबर पयण करता आनी ताका सोदतोल्यांक तो इनाम दिता, बरें तेंच दिता, हें आमी सोत मानूंक गरज. आनी हाचें बऱ्यांतलें बरें उदाहरण आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू दोगां कुड्ड्या मनशाच्या भावार्थाक जेजू जबाब दिता. ह्या दोगां कुड्ड्या मनशाची परिस्थिती कितें आसली. कुडीच्या दोळ्यांनी तांकां दिसनासलें आनी हाका लागून हेरा भाव भयणां भाशेन तांच्यान वावर करूंक सोंपेपणी जायनासलें. आनी हाका लागून हे दोगूय रस्त्याचे देगेर बसून भीक मागून आपल्याचें ते पोट भरताले. तांचे भितर ही इच्छा आसली तांकां ही कुडीची पेकोवणी मेळचे खातीर. तांची इच्छा आसली तांचें जिवीत सोंपें जावचें म्हूण. ह्या दोगूय मनशांनी जेजू विशीं तांणी आयकलोलें. आनी खंय तांणी आयकलोलें काय. पयले सुवातेर तांणी आयकलोलें वेगवेगळ्या लोकां कडल्यान, कित्याक लोक जेजूच्या बरेपणाचे जयजयकार करतालो. लोक जेजू कशे तरेन मिलाग्री करता ह्यो खबरो करतालो. म्हणटूच ही लोकांची खबर ह्या दोगां कुड्ड्यांनी आयकलोलें. आनी इतलेंच ताणें आयकून तांचो विस्वास जेजूचेर आसलो. दुसरे सुवातेर तांणी जेजूचें आयकलोलें मोइजेसाच्या शास्त्रांतल्यान. जी घडी देव मंदिरांत ताची प्रवचन केलें त्या शास्त्रांतल्यान तांणी आयकलोलें. कित्याक मेसियेस दाविदाचे कुळयेंतलो येवचो आसलो. आनी जेन्ना जेजू पासार जाता तेन्ना ते व्हडल्यान बोब मारतात, दाविदाच्या पुता आमची काकळूत कर. अशें म्हणून ते दाखयतात की जेजू जावन आसा तो मेसियस. म्हणटूच जें कितें तांणी लोकां कडल्यान आयकल्लें, जें कितें मोइजेसाच्या शास्त्रांतलें तांणी आयकल्लें, हें आयकल्ल्या वरवीं तांणी जेजूचेर भावार्थ दवरलो. मोगाळ इश्टानो, आमच्या जिविताचेर नदर घालुया. ल्हानपणी थावन आमी जेजूचें आमच्या जिवितान आयकत आयल्या. वेगवेगळ्या मनशां वरवीं जेजूची खबर आमकां मेळ्ळ्या. जेजूची खबर आमकां मेळटा देवाच्या उतरांतल्यान. जितले फावट देवाचें उतर आमी वाचतांव, नियाळ करतांव, जेजूची आमकां थंयसर ओळख मेळटा. आमी आमकांच विचारूंक गरज, जेजूची म्हाका कितली ओळख आसा काय. जेजूचो म्हाका कितलो अणभव आसा काय. म्हजो भावार्थ जेजूचेर कितलो खोल आसा काय. असले प्रश्न हांवें तुवें करूंक गरज. दुसरे सुवातेर आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या घरा पावसर ते ताचे फाटल्यान वेतात. खरें म्हणल्यार जेन्ना ते पयले फावट जेजूक उलो करतात तेन्ना जेजून थांबोंक जाता आसलें. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू घरा पावसर ते ताचे फाटल्यान वेतात. हें दाखयता तांच्या भावार्थाची तपासणी जाता म्हूण. तांकां जाय ते भाशेन जायना तेन्ना देखून
ते जेजूचेर विस्वास दवरतात की जेजूच्यान तांचे पासत कितें तरी करूंक जाता. मोगाळ भाव भयणांनो, आमच्याय जिवितान आमी सगळीं जेजूचेर बावाट दवरता. जेजूचेर बावाट दवरून आमची मागणी, आमच्यो गरजो जेजू मुखार घालता. पूण थोडे फावट ह्या सगळ्या आमच्या मागण्याचो, ह्या आमच्या गरजांचो जाबाब मेळूंक थोडे फावट काळाव जाता. आनी असलो काळाव जाता तेन्ना बावाटान तरी पूण जेजू फाटल्यान आमी वचूंक, जेजूचेर विस्वास दवरूंक, जेजू आसा आमचे बरोबर, जेजू बरें तेंच आमकां करतलो, असलो बावाट काळाव देखून जाता तेन्ना आमच्या मागण्यांक जाबाब मेळूंक तेन्ना देखून हे दोगूय कुड्डे आमकां स्फूर्ती दितात जेजूचेर बावाट दवरूंक. तिसरे सुवातेर बावाटान केल्ल्या मागण्यांक जेजू सदांच कान दिता. आनी आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत पळयता जेजू तांकां म्हणटा, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां बावार्थ आसा. आनी हे दोगूय कुड्डे मनीस एक बावाटाचो जाबाब जेजूक दिता. ते म्हणटात, ओय सायबा. आनी जेजू फुडें तांकां म्हणटा, तुमच्या बावाटा प्रमाणे तुमकां जावं दी. तांच्या बावाटाक लागून ही पेकोवणी तांकां फावो जाता म्हूण जेजू तांकां दाखोवन दिता. मोगाळ भाव भयणांनो, आमच्या जिवितान उदी करून आयज आमी ह्या पवित्र जाग्यार आमची मागणी, आमचे इंतेसांव, आमच्यो गरजो, आमचे हुस्के कोती घेवन आमी ह्या जाग्यार आयल्या. जो प्रश्न जेजून त्या दोगां कुड्ड्या मनशांक केलो, हो प्रश्न जेजूचो आमी जण एकलीं खोल आमच्या काळजांत आयकूंक प्रयत्न करुया. जंय जेजू आमकां म्हणटा, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां बावार्थ आसा. त्या दोगां कुड्ड्या मनशा भाशेन, ओय सायबा, तुज्या लागीं जाता असलो बावाटाचो जाबाब हे मिसाचे बेटेन जेजूक आमी दिवया. आनी सोर शेवटी आमी पळयता ते बरें जातूच जेजू तांकां खोरायेन शिडकायता हें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण. वेगवेगळे पवित्र पुस्तकान जेजू अशी शिडकावणी दिता कोणाक बरो केल्या उपरांत हें आमकां मेळटा. आनी जेजू अशें तांकां कित्याक म्हणटा काय, जेजूक जाय आसले ते ल्हानवीक जालोले. तांकां पेकोवणी मेळ्ळी म्हूण जेजूक नाका आसले ते आतां गोरवान बोल्लोले वो बोडायेन बोल्लोले. जेजूक जाय आसले ते ल्हानवीक जावं. मोगाळ भाव भयणांनो, आमच्याय जिवितान जेजू आमचे कडल्यान हेंच आवडेता. आमच्या जिवितान जेन्ना ताची बेसावां आमी अणभवता तेन्ना जेजूक जाय हांवें आनी तुवें ल्हानवीक जालोलीं. आमच्या जिवितान जेन्ना जेजूची बेसावां आमी अणभवता, जेजूक नाका आमी दुसऱ्याक एके उणे नदरेन पळोवंक, दुसऱ्याक एके सकयले नदरेक पळोवन. आमच्या जिवितान देवाची बेसावां आमी अणभवता तेन्ना ह्या संवसाराचें कुड्डेपण कुशीन दवरून ही देवाची बेसावां घेवन गरजेक सांपडलेल्या सवें, गरज आसा तांचे सवें ही बेसावां वांटूंक जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. मोगाळ भाव भयणांनो, हे मिसाचे बेटेन आमी वांटो घेता तेन्ना आमचो जण एकल्याचो बावार्थ जेजूचेर थीर आनी गोड जावं. सगळ्या आमच्या जिविताच्या घडीतांनी बरें जाता तेन्ना, बरें जायना तेन्ना लेगून दर एके घडये आमचो बावार्थ थीर गोड जावं. हे मिसाचे बेटेन कुरपा आनी बोळ जण एकल्याक मागुया.